फ्रॉड करून पब्लिक लोकांगेले पैसे लूट मारून आज हे हुई ना हुई मुखार सरलेले आहाय। तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की दी अडानी कनेक्शन इज डीप विदिन गोवा एज वेल। गोंयांत आमकां कोळसो नाका म्हणून आमी काँग्रेस पक्षान गोंयभर आंदोलनां केली आणि जेन्ना आमी आंदोलनां केली त्या वेळार चांदोरच्या गांवांतूय एक डबल ट्रॅकिंग नाका म्हणून एक आंदोलन जालें। पण हुई ना हुई ही कोल जी टेक्नॉलॉजी आहा ताका प्रमोट करपाक कोविडाच्या वेळार ह्या अडानीक कार्मायकल जी मायन आहा इन ऑस्ट्रेलिया 20-30 हजार करोड रुपया गरीब जनतेचे दिवन लोन दिवन हो मोदी सरकार मुखार सरलेलो आहा। आज द कनेक्शन जे ऑफ अदानी विथ रिगार्ड्स टू ज्या पद्धतीन आज आमचे एनवायरमेंट पाड घालपाक गोंयांतूय तो सोदता। आज अदानी ओन्स दी एअरपोर्ट्स, पोर्ट्स, मुर्मुगांव पोर्ट अथॉरिटी जी दादागिरी आज चल्ल्या, जी मोनोपली आज चल्ल्या, हे सगळे एक क्रोनी कॅपिटलिस्टाचे भ्रष्ट जनता पार्टीच्या नावान आज अदानी जावं हो सरकार बीजेपीचो सरकार करपाक सोदता। द रिसंट एक्सपोजे बाय हिंडनबर्ग, या हिंडनबर्ग रिसर्च जे इन्स्टिट्यूट आहा दे हॅव एक्सपोज्ड द नेक्सस आणि ऑफ शोर जे अकाउंट आशिल्ले, ऑफ शोर अकाउंट जे पैसे पाक केलेले इन टॅक्स हेवन, जो हो बीजेपी सरकार सांगतालो काला धन लाएगा करके, अच्छे दिन आएंगे करके, आज ना खाऊंगा ना खाने दूंगा म्हणलेले जे मुनीस आशिल्ले आज हुई ना हुई हे सगळे एकठांय जावन आज आमची देशाची आणि गरीब जनतेचे पैसे लूट मारपाक मुखार सरलेले आहे। आज सेबीचे जे रेग्युलेटर आहे, सुप्रीम कोर्टाची जी कमिटी आशिल्ली दे हॅव एक्सपोज की 2018 आणि 2019 रिलॅक्सेशन दिले। जेन्ना रिलॅक्सेशन दिले या अडानीक प्रोटेक्ट करपाक, या अडानीक प्रोटेक्ट करपाक एमी सेबीन कायदे रिलॅक्स केले आणि आज इट इज शॉकिंग टू सी की सेबी जेन्ना एक न्यूट्रल रेग्युलेटर आसपाक जायो, देशाचे जे ट्रान्झॅक्शन जाताय इट इज ऑल मॉनिटर्ड बाय सेबी आणि आज सेबी इटसेल्फ इज क्वेश्चनेबल कित्याक सेबीचे जे इन्चार्ज आहे आणि तेगेले गोवाले अकाउंट आणि इन्व्हेस्टमेंट इज इन बर्मुडा अँड मॉरिशियस एज पर रिपोर्ट्स अँड एज पर वॉट सुप्रीम कोर्ट हॅज गिवन। सो दिस इज अ व्हेरी स्ट्रॉंग सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल अक्रॉस द कंट्री। आणि आमचे देशाचे लीडर बाब राहुल गांधीन सांगलेले हा की जेन्ना जेन्ना आज असले फ्रॉड जाताय, स्कॅम जाताय, त्या वेळार तेंगेले सगळे हे सोयरे जावं ईडी जावं सीबीआय हे सगळे मुखार सरताय ऑपोजिशनाक त्रास करपाक। हुई ना हुई आज हे सगळे मौन झालेले आहे, सगळे ओगे झाले आहे कित्याक आज हे सगळे म्हाका दिसता हुई ना हुई या सरकारा कडेन कोबिनात झालेले। सो द काँग्रेस पार्टी टुगेदर कंडेम्स दिस एक्ट ऑफ सेबी, कंडेम्स हे जे अदानी पडे आहे आज बारीक मनशाचे जरी चोयल्यात, बारीकशे जे जावं सिलिंडर, गॅस हे सगळे आज इतले म्हारग झालेले आहे आणि ऑलमोस्ट 30-40,000 crores have been given to Adani. It's a clear-cut violation of SEBI regulations and no authority is working. Today, which authority ji hai, they are all silent because they have been dictated. आणि all प्रमोद सावंताचो सरकारूय सायलेंट आहा। हिंगा एमपीटी जे व्हायलेशन जाता, ज्या पद्धतीन आमचे रिव्हर नॅशनलायझेशन जाले आणि आमच्या जे जावं जुवारी, शापोरा, साल, कुंभारजुआ, टुडे वी डोंट हॅव राइट्स इन दीज रिव्हर्स अँड जे मोनोपली हे कोतले हाल्या इट इज हुई ना हुई आमचे एनवायरमेंट पाड घालपाक हे अदानी हिंगा मुखार सरलेले आहे। डबल ट्रेकिंगाच्या नावान इतले इन्व्हेस्टमेंट जो सरकार दादागिरी करता अगेन्स्ट द विल ऑफ द गोवन्स, अगेन्स्ट द विल ऑफ द people of against the will of the Supreme Court. This is clear-cut violations done by Adani. So we condemn this and ye mega scam bonds of Agzai. So the Congress party will definitely protest in the future. आज काँग्रेस पक्ष पुराय देशभर अडानीचो स्कॅम, अडानीचो घोटाळा हो लोकां मुखार हाडपाक लागून आज हो प्रोटेस्ट जाल्लो। हांव मिडियाच्या माध्यमांतल्यान जे गोंयकार आसा तांकां उलो मारता, कित्याक
अडानी म्हणटकीच लोक म्हणटा अरे अडानी आसूं नो, वो अडानीचो स्कॅम प्रत्येक गोंयकार प्रत्येक नागरीक ह्या देशाचो कनेक्टेड आहा. आनी कसो तो सांगता, एज पर द इंडियन लॉ जेन्ना एक पब्लीक सेक्टर कंपनी आसता ताका कॅपिंग आसा 75% ऑफ दॅट शेअर कॅपिटल कॅन बी होल्ड बाय द प्रोमोटर. 25% जनरल पब्लिकाक दवरल्या कित्याक लागून, सो दॅट द प्राइस ऑफ द शेअर शुड नॉट बी मॅन्युपुलेटेड. पूण जेन्ना हो मोदी सरकार जेन्ना आयला 2014तल्यान तेन्ना ताणें बाब युरी आलेमान सांगलें तशें की सुप्रीम कोर्टान जे फायंडिंग्स हाडिल्लें की 2018 आनी रेग्युलेशन चेंज केल्या आणि आज मेजॉरिटी ऑफ द अडानीच्यो ज्यो कंपनी आसा तातूंत 95%, 96% शेअर हे अडानी होल्ड करता. व्हॉट हॅपन्स वेन दे होल्ड सच अ लार्ज पर्सेंटेज ऑफ शेअर कॅपिटल इज दॅट ते मॅन्युपुलेट करता प्राइसीस, दे इन्फ्लेट द शेअर प्राइसीस. आणि ह्या देशातले जे 4 करोड लोक जे इन्व्हेस्ट करता एव्हरीडे बेसीस तांचे पैसे हे वतात. फाटल्या दिसांनी आमचे लिडर श्री राहुल गांधीन मुद्दो उठयलो की अडानी भितर ऑफशोरांतल्यान 30,000 कोटी रुपये आयिल्ले. हे पैसे आयले खंयच्यान, हाजेर जेपीसी जावची म्हणून आमी मागणी केल्ली पूण तेन्ना मोदी सरकारान ती जावपाक दिली ना. आता रिसंट जे भायर सरले की सेबीची जी चेअरमॅन आसा माधवी आणि तिचो घोव जांचे पैसे मॉरिशियस हे खंयच्यान आयले, म्हाका दिसता हाची जाच जावपाक जाय. आणि अडानी जेन्ना हे प्राइसीस पळय इन्फ्लेट करता हे प्रत्येक सामान्य गोंयकाराकूय इफेक्ट जाता. कसो, 2012 तुम्ही याद करात जेन्ना मनोहर पर्रीकरान गोंयभर भोवून सांगले 35,000 कोटीचो स्कॅम जाला, 35,000 कोटीचो स्कॅम जाला मायनिंगाचेर. खंय गेले 35,000 कोटी रुपये आयले. ताज्या उपरांत दुसरो आयलो डोंगी 2014 ताणे सांगले कोलगेट स्कॅम जाला, कोल स्कॅम जाला, 2 लाख करोड 2 लाख करोड. खंय गेले, देर वॉज नेवर अ स्कॅम. पूण तांणी ह्या देशातल्या जनतेक गोंयच्या जनतेक फटयले. आणि 2014 फेब्रुवारीन मनोहर पर्रीकरान एक गोंयान कायदो हाडलो गोंयकारांक दिशाभूल करपाचो. कितें, ताणें सांगले की जो कोळसो एमपीडीन येता ताका आमी ग्रीन सेस लावया आणि ह्या कंपनी कडल्यान 2% ऑन द सेल व्हॅल्यू आमी घेवया. हो कायदो हाडलो. 2014 मेयान जेन्ना मोदीचे सरकार आयले तेन्ना सप्टेंबर 2014 ताणें ते 2% वयल्यान 5.5% हाडले आणि आज मेरेन गोंय सरकारान 1 रुपया ग्रीन सेसाचेर हो तांचे कडल्यान घेतिल्लो ना. सो दीस शोज that there is a direct nexus between मोदी आणि अडानी. म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान हो विशय आमी सिरियसली घेवपाक जाय. कित्याक आज मोदी तो अडानी म्हणटा तो आज मेजर इम्पोर्टर ऑफ कोल. एका वटेच्यान मोदीन सांगले देशान कोळशाचो स्कॅम जाला म्हणून देशातलो कोळशाच्यो मायनी बंद केल्यो आणि अडानीक लायसन दिले की तू कोळसो इम्पोर्ट कर. आज अडानी majority of the ports in India are being held by Adani. Major coal is being imported by Adani. आणि कोल इम्पोर्ट जेन्ना करता जेन्ना आज इलेक्ट्रिसिटी आज देशभरची इलेक्ट्रिसिटी थर्मल पॉवर प्लांटावयल्यान जी जनरेट जाता ती 60% थर्मल पॉवर प्लांटावयल्यान येता. सो हाचे डायरेक्ट कनेक्शन प्रत्येकाच्या जिवनान आहा. प्रत्येक मनीस आज घरान इलेक्ट्रिसिटी यूज करता. तुम्ही मोबाईल चार्ज करपाक इलेक्ट्रिसिटी यूज करता. आणि आम्ही पळयला गोंय राज्यान फाटल्या दिसांनी कशी इलेक्ट्रिसिटी वाडयली. कित्याक वाडयली, कित्याक ते पयशे डायरेक्ट अडानीच्या बॉल्सान जाले. म्हाका दिसता हो आमी निशेध करपाक जाय. आणि अडानीचे जो हो स्कॅम आसा जे ऑफशोर कंपनींतल्यान पळय तो पयसो ह्या देशान हाडटा ते आमी प्रत्येक काना उपरांत गांव प्रत्येक गोंयच्या गांवांत हे पावयतले. कित्याक प्रत्येक मनशाक ह्या मोदीचे आणि अडानीचे नॅक्सस हे म्हाका दिसता एक्सपोज जावपाक जाय. कित्याक आज प्रत्येक मनशाच्या जिवनान जशें बाब युरी आलेमान सांगले की आज इन्फ्लेशन जाला, प्राइस रायज जाला, हाचे डायरेक्ट कनेक्शन आसा. उदाहरण म्हणल्यार तुमकां याद जातली जेन्ना जिओ मोबायल जेन्ना लॉन्च जालो तेन्ना ताणें सांगले फ्री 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 करून सगळ्या देशाच्या लोकांक ताणें जबरदस्ती घेवपाक लायले. तुम्ही लोकांनी घेतले फ्री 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 म्हणून. जेन्ना ताचे युजर वाडले
तेन्ना ताणें बाकीचे सगळे कंपनीक सोपयले आणि आज म्हाका खात्री आसा की प्रत्येक जिओ युजर आज पैसे दिवन तुम्ही डेटा घेता आसतलो, पैसे दिवन तुम्ही आज महिन्याचे रिचार्ज करता आसतले. सो दिस इज द सेम मॉडल, सेम मोडस ऑफ ऑपरेटिंग. आज अडानी शेअर प्राइस इन्फ्लेट करता. या देशातले जे एसेट्स आसा, पोर्ट आसतले, एअरपोर्ट आसतले, रेल्वे आसतले, सगळे हडप करतलो आणि फाल्यां आमकां मजबूर करतलो की प्रत्येक गोष्टीक आमकां पैसे दिवचे पडटले. सो म्हाका दिसता जिओ मोबायल जो आसा हाचे उदाहरण आमी घेवपाक जाय आणि हीच गत फुडें अदानीची जातली. सो हे जो आज अडानीचो जो स्कॅम जाला, जे सेबी चेअरमॅनान जे घोटाळा केला, वी कंडेम दिस एक्ट आणि वी डिमांड फॉर अ जेपीसी ऑन दिस अडानी स्कॅम. जो हिंडनबर्ग रिपोर्ट जो भायर आयला त्या बेसिसाचेर आमचो काँग्रेस पक्षाचो डिमांड आसा की हाचेर जेपीसी जावपाक जाय. फुल डे प्रोटेस्ट आसता. हो प्रोटेस्ट आमचो आज देशभर सगळ्या ईडी ऑफिसान हो प्रोटेस्ट आसा. म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक, प्रत्येक नागरिकाक हे घोटाळ्याचे कळपाक जाय. तुमच्या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक गांवा मेरेन हे पावपाक जाय, कित्याक हे वयल्या लेवलाचेर स्कॅम करता आणि साधारण बाबडो जो गरीब जनता आसा पळय ताका फेस करचे पडटा. ताका फेस करचे पडटा इन टर्म्स ऑफ प्रायस रायज. इन्फ्लेशन हे डायरेक्ट मनशाक रिलेटेड आहा. सो हे जो पळय अडानीचो जो स्कॅम आसा हो प्रत्येक मनशा मेरेन पावपाक जाय.